and making a vlog. चौदा दिसाचो हांव तुमकां बरें दाखयता. ह्या डेस्टिनेशनाचेर पावपाक उदक दिसता पळय तुमी पळयता तुमी उदक वयर तशें. ह्या डेस्टिनेशनाचेर पावपाक कशी गाडी हाडला ती हांवें. गाडीची हालत पळय कितें घाला ती. चिखल घेतलो तो. सो हो व्ह्यू तुम्ही घेऊ शकता. इट्स अमेझिंग. मग झूम करून दाखयता. लायटीचो खांबो दिसता पळय. मुखार एक झाड दिसता ते ऑलमोस्ट खांबो पळय हाफ जाला खांबो. मीन्स उदक खंय पावला ते कितले डीप आसतले ते उदक. मुखार आनी तेच्या मुखार पळय ते झाड बीन आसा थंय भरपूर डीप जाला उदक. म्हणजे ते असो खोल आसता. हे खोल म्हणजे कितें सांगू एक खड्डो आसा हो. आनी तितून उदक हे भरता फूग येता. आतां ही न्हंय एक्चुली. ते झाड दिसता पळय ते झाड ते बुडलेले दिसता पळय थंयच्यान न्हंय आसा ती तशी. बट आतां उदक फुगला. आनी हांगासर खंय आतां दाखोवपाक सुद्दां मेळना ते. हांगासर घोग्यांनी उदक व्हांवता. म्हणजे खूब हे आसा घोगे आहा आनी थंय उदक व्हांवता आनी लोक थंयच्यान नुस्तें धरता. हांगासर जस्ट हांगा आतां तें सगळें भरलें पळय. या म्हटलें एटलिस्ट व्लॉगिंग करपाक लागून तरी हांव भोंवता मातसो. नाल्यार घरांतूच बसून रावतालो. बरें दिसलें. चवथो दीस. येस मातशें कन्फ्युजन जाता रे कितें अपलोड करपाचें कितें ना तें कळना आसलें. मिन्स लायक कन्फ्युजन कितें कॉन्टेंट करूं कितें ना हें कन्फ्युजन जाता. आनी हें मरे हें दाखयता. हो एक वळसो आसा वयल्यान उदक येता अशें येता मरे अशें. आनी त्या खांब्या कडेन येता. तो खांबो दिसता पळय तो त्या खांब्या कडेन थंय घोगे आसा थंय नुस्तें धरता. आमी एक वर्सा रातचे बरें 2 काय कितें तरी येयल्ले पप्पा बी. आनी हांगासर कितलें नुस्तें रे अशें वयतालें सारकें. हातींनी धरलेलें मोठे मोठे नुस्तें. आनी हांव उदका कडेन पयस वचना. म्हाका पोवपाक कळना न्हू. पानबुडो न्हू हांव. एक सांगता हांव. एक न्हू खूब कितें सांगता. कितें जाणा व्हिडिओचेर मार कॉमेंट करा. कितें बरें ना बरें आसा बरें ना कितें आसूं न्ही कॉमेंट करा. आनी तुमकां जर दिसता जाल्यार कॉमेंट करा. तेवूय सांगता लायक कितें बरें आसा जाल्यार बरें म्हणा ना जाल्यार ना म्हणा. कितें इम्प्रूव करपाक जाय तशें तुमकां दिसता. इंट्रस्ट कितें येता तुमकां पळोवपाक तेवूय सांगा. हांव कोंकणी जी उलयता ती बरी दिसता आयकपाक तें बी सांगा म्हाका. सो दॅट म्हाका इम्प्रोवायज करपाक बरें पडटलें कळ्ळें न्ही. आनी तशेंच तें एक कितें करता जाल्यार तूं शिकतलो न्हू. अदरवायज जर हांव व्हिडियो बेश्टो अपलोड करीत रावलो आनी म्हाका तुमकां कितें आवडटा तें कळना देन इट वील नॉट पॉसिबल ब्रो. सो तुमकां कितें आवडटा बरें दिसता काय ना तेवूय सांगा. आनी थोड्या दिसांनी मे बी आमी हांव जेन्ना वयतलो जेन्ना ट्रेनिंगेक बी तेन्ना मे बी आमकां कॉन्टेंट खूब मेळटले त्या टायमार. बिकॉज थंय भुरगे आसतले न्ही कॉन्टेंट घेवपा खातीर कन्ज्यूम मिन्स क्रिएट करपा खातीर. ओके. आनी थंय खूब कितें उलोवपा खातीर आसतलें. आतां जशें उलोवपा खातीर कांयच चडशें ना आतां तशें बट तेन्ना आसतलें कळ्ळें न्हू. आनी इट्स बेसिकली अबावट शेअरिंग माय सेल्फ ओन्ली. व्लॉग मिन्स तशें करपाक पळयता हांव. अशें बेसिकली लायक एकदम सामकें सिनेमॅटीक आनी ऑल दीस तें करपाक ट्राय करना हांव. ते मागीर रिल्स करुया रे इंस्टाग्रामाचेर. ओके.
असो एक राउंड मारूया. अँगल सारखं येतं मे बी येत असतलं. The interesting thing is की ने सेम जशें काल जाल्लें पळय तशेंच आयज म्हाका काटो टोपलो. लायक आर पार जालो जोत्यांतल्यान. तुमकां दाखयता हांव काटो दाखयता. हांगासर कितें तरी उडयला काय काडून इतलो लांब तो आर पार जालो. दिश्टी पडटा तुमकां पळय असो असो इतलो लांब होच दिसतलो. हय हो तो मोडला पळय मातसो बँड जाला. पाचाक करून जोत्यांतल्यान भितर येयलो पेशी. हाय इट्स ऑलमोस्ट 9:20 रातची आनी दिसभर लायट नाशिल्ली आनी फोन चार्जूय नाशिल्लो. सो दॅट म्हाका ब्लॉग कंटिन्यू करपाक मेळना. आनी आत्तां 9:20 हांव व्हिडियो एडीट करून आत्तां लायट येयला मीन्स आत्तां व्हिडियो एडीट करून अपलोड करतलो. एकूच रिजन सांगता कित्याक लागून करतालो. करपाक नाशिल्लो हांव बिकॉज टायम जाला. व्ह्यूज येवपाचे ना हें म्हाका खबर आसा बट कित्याक लागून करता तें सांगता. 1 म्हयन्याची चॅलेंज आसा. 1 म्हयनो कंप्लिटली फूल विदावट चुकनासतना हांव व्हिडियो घालतलो म्हणजे एवरीडे व्हिडियो घालतलो. आनी आयज जर चुकलो जाल्यार एक रिजन मेळटलें म्हाका की फाल्यां कितें रिजन मेळटलें कितें म्हणजे की व्हिडियो अपलोड करपा नाका म्हणून बेजार येतलो एक दीस चुकलो म्हणून. सो जी एक सुरवात केला ती बंद पडपाक नाका म्हणूनच हांव हें करता की आतां व्हिडियो जो जाला तो अपलोड करूया. एकूच काम करा तुमी व्हिडियो लायक करूंक जाल्यार शेअर करा, लायक करा, कॉमेंट करा, सबस्क्राईब करा. आनी तुमच्या फ्रेंड्सांचो ग्रूप बीन कितें आसा वॉट्सॅपार जाल्यार तितून व्हिडियो शेअर करा आनी ताका स्पेशली सांगा की व्हिडियो पळया म्हणून. थँक्यू. इतकोच सपोर्ट करा. देव बरें करूं. गुड नायट. टाटा. बाय बाय. सी यू टुमॉरो.